दिनाक स्वताच्या आणि उघडाच्या मार्गार चलोवंक ताचे खातीर तूं तमनासतना विनोदी कोर. फुडलीरपण आनी उपद्रे म्हजे हुस्के आनी खोती म्हज्यो भिरांती आनी देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्तांची देख घेवन आमच्या भाव भयणाचे सोडवणीचो हुस्को धरून शिव वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचचें कोर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी तुका उलो मातलेल्याक तूं ना म्हणनाय पूण तांकां सदांच पावूंक राशी आसाय. तो तुजे पदवीदार मजतीन एक कांतिकायेचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोडवाडाय. भाग्यवंत आतुनीची विनवणी मागूंक मागणे. भाग्यवंत आतून तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केलोली विस्मिताय आयकून व्हडा परवशान हांवूय तुजे फुडें येता आनी तुजी दयाल नदर म्हजेर घाल म्हूण मागता. नोमान तुका भाग्यवंत आतून निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नोमान तुका जाणवायेच्या सागोराक. नोमान तुका प्रिती मोगान भेटलोल्या शिव वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ. बोर म्हजें मोल जाणवायेन. पेटय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरण्यांनी देवाचें उतर परगटूंक म्हाका शिकय. ए देवाच्या इस्ता हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उशीर वळखून घेता आनी म्हजें कोदी बरी काळीज तुका हॉल बोल्ला, कॉरिडर बोल्ला, कॉयर बोल्ला. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी ह्या भाग्यवंताची भावार्थान हांगा ताचें दर्शन घेवंक आयल्यात म्हणून. आनी हाका लागून हांव म्हणटालो आमच्या बिस्पाक हें श्रायन करचें म्हणून. आख्खो बार्देस लोक आनी महाराष्ट्राचो लोक हांगा येता. आनी पासून हांव खुशाल आज इतले सगोट तुमी आयल्यात. खुशालूय कित्याक हे भाशेन आमी माटोव घातला आनी ती कोदेलींक आमी दोयेंक कावर घालून उदीक भायल्यान आमी दोबाजो वाडयला. लोक खुशाल आहा आनी म्हाका सांगूंक आयला बरो अरेंजमेंट केला. हांव तुमकां परबी दिता कित्याक आमचे आशय सांगतात ते प्रमाणे तुमी मांडावळ पाळल्या आनी हांव सांगता ते भाशेन तुमी मांडावळ पाळल्या देखून. तुमचेर सगल्यांचेर देवान भाग्यवंत आंतोनी वरवीं आपलें आशिर्वचन वचूं. पातकुराच्या नांवान, फादर हायसिंथाच्या नांवान, सिस्टरींच्या नांवान आनी पॅरिश पास्टोरल कावन्सिल मेंबरांच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां सगल्यांक एक व्हडली खुशाल बरी भाग्यवंत आंतोनीची बरो भावंडेता. आमची परबी तुमच्या घरच्यांकूय दिवची, उदी करून जी घरांत आसात ही परबी सगल्या संवसाराक आमचे शिवोलकार आहात तांकां येतात आनी सगलीं जी ऑनलायन ह्या मिसांत वांटो घेतात तांकां सगल्यांक आमी ही परबी पाठयता आनी भाग्यवंत आंतोनीची मजत तांचेर मागता. जुनेचे 22 फुडल्या शनवारा दीस सांजे 5:30 वाजताची मिसाची मांडावळ करून भाग्यवंत बार्तोलोमेव तारची घाट ह्या भाग्यवंत आंतोनीक भेटयल्यो फिरगोजेचो पादविकार कसो हांव खुशाल जाता. आनी आमचे पोरजेक शिवोलेचे ते भायर सगलो भोंवतणचो लोक आनी गोंयचो लोक हांगा येता. तांकां हांव ह्या भाग्यवंत आंतोनीच्या फेस्ता सुमयार परबी दिता.
इतल्या भोक्तीपणान ती येतात. आयज पयसून येतात, पावस पडो वत आसूं बरे भोक्तीपणान. ते प्रमाणे हांवें तांकां व्हडलो अरेंजमेंट केला, व्हडलें पेंडॉल घातलां आनी बरी कोदेली घातल्यात. कित्याक आमकां दिसलें आमचे कमिटीक चड लोक येता वाडोय म्हूण. आनी ह्या आतां मिसाक ओवर 2000 लोक आसलेलो, हें केन्नाच जावंक ना. पूण हांव खुशाल इतलो लोक भोक्तीपणान वांटो घेता आनी बायकोन तातूंत तांचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण हांवें मागला आनी आज दिसभर मागतलो. आमची MLA आयिल्ली आसा, तिका हांव येवकार दिता हांगासर. आमच्या लोकां पासत ती जायती वावर करता, तिचेरूय तिच्या गोरकाराचेर आमचो MLA कलंगूटचो ताचेरूय मायकल लोबो आनी दिलायल हांचे दोगांचेरूय आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आनी सगल्या आमच्या सिओलच्या लोकांचेर जो हांगा आहा भायर आहा आनी दुसऱ्याय इर्गोजेनच्या लोकांचेर हो सगलो लोक जो हांगा येता, क्रिस्तांवच न्हय, जायती हिंदू लोक येतात, मुस्लीम लोक येतात, तांचेर लागून बायकोन तांतुनीची मजत मागून आशिर्वाद मागता. आयज सेंट एंटनीचे फेस्त आमच्या शिवोली आनी आमच्या सगल्या शिवोलकारांक आनी गोंयकारांक आय विश ऑल ऑफ यू ऑल अ हॅपी feast of Saint Anthony. May our Saint Anthony continue to bless each one of us and keep us in good health. Thank you.